म्हणे आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताच्या कष्टाची कथा. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसासोबे भायसर गेलो. केद्रोन व्हडा पलतडी थंयसर आसलो एक मळो आनी तो आनी ताचे शिस त्या मळ्यांत रेटले. ताका परत कसो जुदासी ती सुवात जण आसलो. कित्याक जेजू आनी ताचे शिस सबार पोटी थंयसर मेळटले. देखून जुदास एक शिपायांचे सैन्य आनी प्रधान याजकांनी आनी फारिसेवांनी धाडलेल्या नौकारांक घेवन आनी दिवे सुरी आनी हातेरां घेवन थंयसर आयलो. तवळ जेजू आपणाचेर येवंक आसचेसर जणा आसून मुखार गेलो आनी तांचे लागीं विचारी लागलो. कोणा सोदता तुमी? तांणी जबाब दिली, जेजू नाझारेना. जेजून तांकां म्हळें, ताका परत कसो जुदासी तांच्या संगत आसलो. हांवूच तो म्हूण ताणें तांकां सांगिल्लेंच. ते फाटीं सरले आनी गर्दीक आपटाले. परतून ताणें तांकां सवाल केले, कोणा सोदता तुमी? ते सांगा लागले, जेजू नाझारेना. जेजून तांकां जबाब दिली, हांव चुकोवन हांवें तुमकां सांगलें, म्हाका जर तुमी सोदता तांकां वचोंक सोडा. अशें पूण जावंक आसलें. ताणें म्हणलेलें तें उतर, तुवें म्हाका दिल्लेल्या पैकी कोणाकच हांवें ओगळोवंक ना. सिमोन पेद्रू लागीं तलवार आसली. ताणें ती भायर काडली आनी प्रधान याजकाच्या साकराक मारलो आनी कापलो ताचो उजवो कान. त्या साकराचें नांव मार्क. पूण जेजून पेद्रूक सांगलें, तुजी तलवार पोत्यांत घाल. म्हज्या बापान म्हाका दिल्ली कास हांवें पियेना कागी. तितल्यान त्या सैन्यान आनी सेनापतीन आनी सुदेवाच्या नौकरांनी जेजूक धरलो आनी ताका बांदलो आनी बेलो ताका पयलो अन्नासा लागीं. अन्ना जावन आसलो माव कैफास आसलो आनी कैफास जावन आसलो त्या वर्साचो श्रेष्ठ याजक. कैफासान सुदेवाक ती आलोचन दिल्ली, बरें म्हूण एका मनशान मरचें प्रजे पासून. सिमोन पेद्र आनी एक शीस जेजू फाटल्यान वेतले. तो आनी एक शीस याजकाच्या वळखीचो आनी जेजू सांगता तोय श्रेष्ठ याजकाच्या आंगणांत रिगलो. पूण पेद्र भायर दरवाज्या लागीं उबो आसलो. श्रेष्ठ याजकाच्या वळखीचो
घेतले पेद्रूय ताच्या सांगता उबो रावून घेतलो श्रेष्ठ याजकान ताच्या शिसा विशांत आणि ताचे शिकवणे विशांत जेजू लागीं विसार केलो जेजून ताका जबाब दिली हांव संवसारा मुखार प्रगट उलयला सोवेस्त सुदेव सदां मेळचे कडेन सिनागोगांत आनी देवळांत हांवें सदां शिकयला उठान हांव कसलेंच उलोवंक ना म्हजे लागीं कित्याक विचारताय हांव कितें उलयलां तें आयकल्ल्या कडेन विचार हांवें कितें सांगलां तें जाणा इतले ताणें म्हणलेंच लागीं उबे आसलेल्या एका नोकरान जेजूक एक धपट दिले आनी म्हणलें अशी तुवें जबाब दिवची श्रेष्ठ याजका जेजून ताका जबाब दिवन म्हणलें हांव जर तर चुकोन उलयलो म्हजी चूक रुजू करून दी पूण सारकें हांव उलयलो जाल्यार कित्याक म्हाका मारताय आनी आनासान ताका बांदून श्रेष्ठ याजक कायफासा कडेन धाडलो अशें आस्ता सिमांव पेद उबो आसलो आनी दर घेतलो आनी ताचे लागीं ते म्हणा लागले तुही ताच्या शिसां पैकी एकलोगी ताणें नाकारून म्हणलें हांव न्हय श्रेष्ठ याजकाच्या नोकरा भितरलो एकलो पेद्रून कान कातरल्याचो सैलो ताचे लागीं म्हणा लागलो तुका हांवें तांच्या सवाका म्हळ्यार पळयलो न्हय पेद्रून परतून नाकारले आनी तेच घडये कोंब्यान सागलो उपरांत ताणें जेजू कायफासा थावन अधिपतीच्या रावळेराक व्हेलो तवळ सकाळ आनी तांणी पास खंयसर बश्ट जायनाये म्हणल्या खातीर रावळेरान ते भितर रिकूंक ना देखून पिलात तांकां मेळोवंक भायर गेलो आनी विचारी लागलो या मनशाचेर कितें फिर्याद हाडल्या तुमी ताणी ताका जबाब दिवन म्हणलें तो अपराधी न्हय जाल्ले जाल्यार आमी ताका तुजे आदीं गर्थें ना आनी पिलात तांकां सांगा लागलो तुमीच ताका व्हरा आनी तुमच्या नियमशास्त्राकार ताची न्हीद करा तवळ सुदेव ताका सांगा लागले कोणाचोच जीव काडूंक आमकां अधिकार ना खंयच्या जिन्साचे मरण आपूण मरतलो म्हूण जेजून म्हणलेले उतार ह्या परी संपूर्ण जाले उपरांत पिला परतून रावळेरा भितर गेलो आनी जेजूक ताणें आपयलो
सांगला. पिलाताचा बापिये हांव जुदेव गुळये सोगी तुझे प्रजेन आनी प्रथम याजकांनी तुका मोजे अधीन दिला. कितें केलाय तुवें जबाब दिली जेजू. मोचे रास या संसाराचे लई, मोचे रास या संसाराचे चालले जाल्यार तू देवाच्या हातार कावे पडनाशे मोदे नौकार जुस्ते आसले. पूण मोचे रास हांगा तावन उपसारले नाही. आणि पिलात विसारी तर तू येगाय. जेजू जबाब दिली. तुवे मुंचे पोरी हांव जावन साराय. ह्या पासोत हांव जल्मल्लो आनी ह्या पासोत हांव संवसारांत आयिल्लो. सदांच हांवें साक्ष दिवच्याक सदांचो जावन आसूं प्रती एकलो मोजो ताळो आयकाता. पिलातान ताका म्हणलें, सत म्हणल्यार कितें? आणि तितले म्हणून जुदेवांक मेळोवन तो परतून भायर गेलो. तांकां तो सांगा लागलो, म्हाका ताचे थंय कसलो सापरात मेळना. पूण पास्काच्या वेळार येतल्याक हांवें तुमकां सोडी जाय म्हूण दस्तूर आसा. तर सुदैवाच्या राया हांवें तुमकां सोडी जाय म्हूण तुमची कुशीगी. परतून सोमेस्तांनी भोप घाली. हाका न्हय बाराबासाक सोड. हो बरबस जावन आसलो एक सोर. उपरांत पिलातान जेजूक धरून ताका चेरबांत मारले. आणि शिपायांनी एक कांट्याचो मुकुट विणलो आणि ताच्या मस्तकार सांसिलो. आणि एक रक्तांबर शेलो तांणी ताचेर घालो आणि ताचेर मुखार येवन ते म्हणाले, नामान जुदेवांच्या राया. आणि ताका कपडा मारताले. उपरांत पिलात परतून भायर गेलो आणि तांकां सांगा लागलो, पळया तुमचे मुखार हांव ताका भायर हाडटां. हाचे थंय कसलो सापरात म्हाका मेळना म्हूण तुमी जाणा जायत. आणि जेजू भायर आयलो आणि ताचेर आसलो तो कांट्याचो मुकुट आणि रक्तांबर शेलो. आणि पिलात तांकां सांगा लागलो, पळया त्या मनशा. मुख्य याजकांनी आणि नौकरांनी ताका पळयलोस तांणी भोप घाली. कुर्साय ताका, कुर्साय ताका. पिलात तांकां सांगा लागलो, तुमीच ताका व्हरा आनी कुर्सार मारा. म्हाका ताचे थंय अपराध मेळना. सुदैवानी ताका जबाब दिली.
आमचेच नियमशास्त्र आणि त्या नियमशास्त्राकार ताणे मोराजय कित्याक आपण देवाचो पूत म्हूण ताणे म्हणा. हे ऐकून पिलात आनीकी भियेलो. परतून तो रावणेरा भितर गेलो आनी जेजू कडेन विचारी लागलो. तूं खंयचो? पूण जेजून ताका जबाब दिलिना. देखून पिलात ताका म्हणा लागलो. म्हजे लागीं तूं उलयनाय गी. तुका कुसोवंकी म्हाका पदवी आसा आनी तुका सोडोवंकी म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नेनाय गी. जेजून ताका जबाब दिवन म्हणलें. वयतावन तुका ती दिवंक नासली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसtina. ह्या खातीर म्हाका तुजे अधीन दिल्ल्यांचे पाताक चड व्हरते. आनी दवळता पिलात ताका सोडोवंक उपाय सोदतालो. पूण सुदैव बोब घालीत आसले. हाका तूं सोडसी जाल्यार तूं शेजाराचो इश्ट न्हय. कित्याक कोण आपणाक सराय करता तो शेजाराचो विरोधी जाता. ही उतरां आयकून पिलातान जेजू भायर हाडलो आनी तो लिथोस्त्रोतून हेब्रेव भाशेन गाबाता म्हणले सुवातेर नित्यासनाचेर बसलो. तो जावन आसलो दीस पास्ताच्या तयारायेचो आनी सुमार 2 पार. आनी सुदैवान तो सांगा लागलो. पळया तुमच्या राया. पूण ताणी मारली बोब. काढ ताका कुर्साय ताका. पिलात बेसारी. तुमच्या राया हांवें कुर्सावचो गी. श्रेष्ठ याजकांनी दिली जबाब. ना आमकां राय बागार शेजार. कित्याक ताणें जेजू कुर्सार मारच्याक तांचे अधीन केलो. आनी ताणी जेजू घेतलो आनी ते ताका व्हरून गेले. आनी व्होंवून आपलो कुरीस तो गेलो गट्टे दोंगर म्हूण अर्थ जावचे हेब्रेव भाशेन गोलगोथा म्हणच्या सुवातेर. थंयसर ताणी ताका कुर्सार जोडलो. आनी ताच्या संगाता हेरा दोगांक येवशी एकल्याक तेवशी एकल्याक जेजू वाद्याकार. आनी पिलातान एक कळवणी बरयली आनी ती कुर्सार लायली. आनी अशें बरयलें. जेजू नजरेन जुदेवाचो राय. जेजू कुर्सायली सुवात शहराक लागीं आसली देखून ही कळवणी जायत्या जुदेवांनी वाचली. हेब्रेव ग्रीक आनी लातीन भासांनी ती बरोवन आसली. त्या पासून सुदैवाचे प्रधान याजक पिलाताक सांगूंक लागले. सुदैवाचो राय म्हूण बरय नाका. बघा आपूण सुदैवाचो राय म्हूण तो म्हूण
वस्त्राचे ताणी 4 वांटे केले, एकेका शिपायाक एक वांटो, पूण ताच्या दर्याक शिंवून नासली. वयताव सकला पर्यंत एकच विणलोलो, देखून एकामेकाक ते मोडोंक लागले. तो तुम्ही पिंसो नका, तो कोणाक म्हूण सोडती घालया. पूण जावं असले पवित्र पुस्तक सांगता ते, म्हजी वस्त्रां ताचे मदें ताणी वांटून घेतली, आनी म्हज्या दर्याक ताणी सोडती घाली. शिपायांनी जायकी तशेंच केले. जेजूच्या खुर्सा बगलेक उबी रावून आसली, ताची माता, ताचे मातेची भयण, क्लेओफासाची स्त्री मोरी आनी मोरी मागदलेन थंयसर उबी आसचे आपले मायेक आनी आपले मोगाच्या शिसा पळोवन जेजून आपले मायेक मोडले. स्त्री उपरांत मुळे ताणे शेजाक आनी ते घडयेतावन त्या शिसान तिका आपणा घेर काडली. उपरांत जेजून पवित्र पुस्तक पूर्ण जावच्या पासून घडोवंक आसचे सर घडोवंक जाले मनजणा जावन मोडले. म्हाका थान लागता. आंबट वायन भरलेले एक आयदान थंयसर आसले, आनी ताणी एक दर्या आडवे त्या आंबट वायनांत बरें बुडोवन एका हिसोपाक बसोवन ताच्या तोंडाक धरले. तो आंबट वायन पियेलोस जेजून मोडले. आनी मस्तक पागोवन ताणें प्राण गेलो. तो दायरायेचो दीस जाल्ल्या वरवीं साबताच्या दिसा कुडी कुर्सार उरनाये म्हणल्या खातीर, कित्याक तो जावन आसलो व्हड तो साबात. तांचे पांय मोडूंक आनी तांकां काडून व्हरूंक जुदेव पिलाता लागीं रजा मागले. देखून शिपाय आयले आनी तांच्या सांगाताक कुर्सायल्या पयल्याचे आनी दुसऱ्याचे तांणी पांय मोडले. पूण जेजू जशी ते येतस तो पयलेच मरण पावला ते पळोवन ताचे पांय तांणी मोडले नात. पगार शिपायां पैकी एकल्यान बालयेन ताचे कडवड उक्ते केले, आनी दक्षिण भायसरले रगत आनी उदक. आनी हे पळयल्यानच ही साक्ष दिवची, ताची साक्ष खरी. आनी तुमी सत्मनच्या पासून आपूण सत आसलेले सांगता म्हणले जायकी तो जणा. ह्यो संगती घडोवन आयल्यो, पूर्ण जावच्या पासून पवित्र पुस्तकाची सांगणी तांची एकच
ताचे एकच एक हाड तुमी मोडचे ना आनी परतून सांगता पवित्र ताणी तोपल्याचे ते दीस घालताले हाचे उपरांत आरिमातायाचो झुजे जेजूचो एक शीस जेजूची कूड काडूंक व्हरूंक पिलाता लागीं मागा लागलो पिलातान रजा दिली देखून तो आयलो आनी जेजूची कूड ताणें काडून व्हेली आनी निकोदेम पयले पोटी रातीचो जेजू लागीं गेलो तोय आयलो हाडून सुमार 100 रात तो खासो सांगाता बशिलो रक्तांबळ आनी कांटे कुंवर ताणी जेजूची कूड खांडगेली आनीच देवानी मातयेक पावचे रिती प्रकार सुगंध द्रव्यांनी मागोवन साडी वस्त्रांनी घोडलायली ताका कुसयल्या सुवातेर आसलो एक मोळो आनी तातूंत येदोळ कोणाकच दवरूंक नासलेली नवीस एक समाधी